कळंगूट पंचायतीन कळंगूट वाठारांतल्या स्टॉलाचेर धाड घालून बेकायदेशीर विकपी सुमार 1 लाख रुपयाचो तंबाखू जप्त केलो। या सगळ्या स्टॉलांक कारणां दाखयात नोटीस जारी केला अशें माहिती कळंगूटचे सरपंच जोसेफ सिक्वेरा हांणी दिली। तशेंच ही मोहीम चालूच आसतली अशें ताणें ह्या वेळार स्पश्ट केलें। हे हांगासर आसा न्हू हेजेर बरयलेलें आसा पळय की इट कॉजेस कॅन्सर म्हणून। आयज गोंया आनी कालावडान कॅन्सर वाडलेलो आसा। हांव म्हणना आमचे लोक खाता, पूण जे लोक हांगा येता भायले लोक येवन फ्लॅटाक येता रावता आनी मागीर ते क्लेम करता दॅट कॅन्सर म्हणून। आनी कित्याक आमचे कडेन एक सबसिडी आसा, कोणाक कॅन्सर जायत जाल्यार आमी तांकां 25,000 दिता इमिजिएट रिलीफ म्हणून। पूण आतां अशें तर तोंडाक बा जाय जाल्यार ह्या फुडें आमी तांकां ते दिवचे ना, कित्याक ते हेजेर बरयलेलें आसा सगळें। आनी इतले आमी हांव इतलो शॉक जालो, इतले बरोवन पासून हे लोक खाता। थोडे खाता चुनो, थोडे खाता पान आनी चुनो। सो हांव म्हणटा कित्याक तुमी खाता हे? सो हे पळय हे गोवा म्हणून काडले आनी हे गोंयचें नांव आमी सारकें बदनाम करून उडयला, सारकें बदनाम करून उडयला। सो हेजेर हे डिपार्टमेंटान लायक पोल्युशन बोर्ड, पोल्युशन सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी हेजेर लक्ष घालपाचें बाबा हे कितें चलता ते, और हांकां बॅन करपाचो। दे शूड ब्रिंग अ बिल इन दीस असेंब्ली एंड स्टॉप ऑल दीस नॉनसेन्स विच आर कमिंग टू गोवा। सो ते पासत ना जाल्यार आमचे भुरगे पिड्यार जावन वयतले, आमचो लोक काबार जातलो आनी ही दुयेंसां वाडटच आसतली। मॅक्झिमम फायन कितें आसतलो? फायन्स ना। आमी आतां कितें केलां, आतां शोको नोटीस दिला तांकां शॉपांक सगळ्यांक, वाय वी शूड नॉट पुल द शटर्स डावन एंड सील द प्रमायसीस म्हणून। बिकॉज सी व्हडले कोण करता न्हू, हे गाडे धाकटी शॉपां हे सगळे करता वीच दे डोंट हॅव एनी परमिशन। सो आमी आतां कितें केलां, हे फुडले मिटिंगेन घालतले, ती शॉपाचें नांव घालतले आनी ती शॉपां आमी बंद करतले। हालच्यान स्टार्ट जाली अशी ना, जेन्ना कंप्लेन आयला तेन्ना आमी पंचायत रिएक्ट जाला। गेल्ले 3-4 म्हयन्या पयलीं आमी रेड मारलेली अशेंच। आनीक अशेंच म्हणजे इतले प्रमाणान न्ही, पूण आमी खुबशे जप्त केल्ले, खुबसो माल जप्त, पण आयज सामकोच चड मेळ्ळा। What are you going to do with this raided thing? Are you going to deposit it to the concerned department or are you going to dispose it? Yeah, we are according what are the norms, we will follow the norms and according that we will dispose.